वेळसांव पाले ओमनी व्हॅनीन माडाक बरोच नेटान धपको दिलो. कार चालक गंभीर जखमी जाला. ह्या अपघातांत कार चालक गाडयेंत ओडकून पडिल्लो. उपरांत उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा कर्मचारी सुवातेर पावले. अपघातांत ड्रायव्हर बरोच जखमी जाला. ताका तकलेक जखम जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. पंगडान जखमी ड्रायव्हराक सुरक्षीतपणान भायर काडून लागसरच्या हॉस्पिटलांत व्हेलो. अपघाताचें खरें कारण अजून कळूंक ना. पुलीस हे घडणुकेची चवकशी करतात आनी फुडल्या तपशिलाची वाट पळयतात. पूण राज्यांत वाडपी अपघाताक लागून हुस्को निर्माण जाला. वेगान गाडयो चलोवप, सोरो पिवन गाडयो चलोवपांत भर पडत आसा. 30 सुमार न्हू आमी वता क्रॉस जाताले आनी कितें हांवें कितें जाल्लें मुगे हितून माडाक एक माड लायटीचे फांद्याचे बँड जाला. हांवें फायर ब्रिगेडाक फोन मारलो, पुलिसेकूय सांगलेलें मातशें यो म्हणून. आनी आमी थिंगा आसले ते करताले तो माड फायर ब्रिगेड रावताले. तो आमी क्रॉस जाता आसतना ती गाडी फास्ट येयल्या मुगे ड्रायव्हरान चडी केला आनी येवन तो माल तेणें हेजे आनी सर गाडी माडाचेर मारलें आनी एकलो आहलो तो आनी मान थिंगा. आनी मागीर आमी गेले आनी आमगे एक सांगिल्लें फायर ब्रिगेडीक मातशें हिंग वसाय म्हूण हें जायना तें चड भायर येयलो आसलो. आमी सांगलें मातशें तुमी वस आनी तांकां सांबाळ करून जाता चोय म्हूण आमगे माड मागीर खातले. मागीर ते येयली हिंगा पुलिसूय आहलोलो. सो तेणी खूब कॉपरेट केलें आनी एक भायर काडत हांव एम्बुलंसांक घालून वयला हॉस्पिटलांत. आनी फाटीं हेचो हे हितून पडलोले हें ब्रेक हें करून गाडी सगळी भितर पडली फाटीं. हे कितें जालो आतां आमी कितें सांगताले आतां तुमी चोवपाक गेले जाल्यार हेचो बरें दिसपडटा खऱ्याचें. माडा लागून तो इश्यू जालो. माड बँड जावन तो लायटी पोलाचेर आनी लायटी पोलाकूय रिस्क जालो तो पडत जाल्यार रस्त्यार मेन रोडार आहले. सो येयल्लो थिंगा ते पळोवपाक फायर ब्रिगेड आहली. सो आमचें तें करपाचें आहलें काम कितें आहलें तें पळय सडनली असो फोन येयलो की ते हिंगा एक्सिडंट जालो म्हणून, मेजर एक्सिडंट जालो म्हणून. मागीर आनी ती गाडी भितर रोखली म्हणून मागीर फायर ब्रिगेडीन पयलो धाडलो वच म्हणून. ते मागीर म्हणलें झाडाचें म्हणलें मागीर पळोवपाचो पयलो मनीस इम्पॉर्टंट न्ही ताका लागून पयलो धाडलो आनी हांवूय येयलो तेजे फाटोफाट. ताका भायर काडून दवरलो एम्बुलंसाक कॉन्टेक्ट केलो. एम्बुलंस घेवन गेलो ताका. ऑलरेडी ताका पांयाक मार आसा. तो सद्या तरी कांसावले वयला ट्रिटमेंट. 1557 कॉल आयलेलो की एक माड लायटीच्या वायरीचेर आहा आनी तो कातरपाक जाय म्हळ्यार पडपाच्या स्थितीन डेंजर म्हणून आमी त्या कॉलाक आयलेले. हांगा येतो की आमी लायटमॅनाची वाट पळयताले तितले आमकां खंय तरी इन्फॉर्मेशन दिली की हांगा एक मनीस क्रॅश जाला गाडयेन. मागीर आमी तो स्पॉटार आमी हांगा आयले जाल्यार येल्ला वाल्मिकी न्ही तो एग्जॅक्ट नांव आमकां सारकें मेळना पूण तो ट्रॅक जाला तेजो फ्रेंड म्हणपाक तेजें वाल्मिकी म्हूण नांव म्हणून. तेजे दोन पांय शिरकोत तो भितर ट्रॅप आशिल्लो आनी आमी इमिजिएटली आमचे थ्रुआन हेल्प केलो आनी ताका भायर काडलो आनी आतां एम्बुलन्सीन घेवन गेला तांकां. भितर फूल गाडी डॅमेज जाल्ली. फूल गाडी फुडले पार्ट फूल डॅमेज जाला. तो व्हरून तेका मारलेलो आतां तो कशें जालें तेंचे ना तें फूल डिटेल काय मेळूना आमकां. पूण 108 वयला तांकां हॉस्पिटल व्हरपाक. कंडिशन कशें आहलेलें? कंडिशन म्हळ्यार ब्लड चड गेला तेजें आनी पत्र लागून मातशें क्रॅक बीन आयला पांयाक फ्रॅक्चर जाला. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. वास्को जाल्ल्या गोल्ड लोन स्कॅमांतलो आरोपी पुलिसांच्या ताब्यांत आसा. आतां ताणें बेल मागल्या. हाचेर खर विरोध करून ताचेर हस्तक्षेप जामीन अर्ज केला. न्यायालयान जामिनाचेर निर्णय घेवचे पयलीं जामीन कार्यवाहींत वांटो घेवपाची विनवणी पिडेस्तांनी केल्या. म्हटल्यार बेमाप्पा चलवाडी आनी एक बेल एप्लिकेशन फायल केलें. तुमकां खबर आसतली तो अरेस्ट जाला हॉस्पिटलचा आनी ताका पुलिशेन अरेस्ट करून 2 दिसाचो रिमांड घेतला. आतां हातून कितें जालां ह्या बेमाप्पा चिलवाडीन कितें केलां अशी बारीक बारीक बायलां साद्या बायलांक टार्गेट करून लोन दिता म्हणून सगल्यां कडल्यान भांगर घेतला आनी आतां तांकां तो भांगर रिटर्नूच करिना तेन्ना दे आर रेडी टू पे द मनी वॉट दे हॅव टेकन. आनी हें एक अक्षरशः गोल्ड स्कॅम आसा. हें स्कॅम केल्लें आसा तांणी. आमी आतां इंटरवेन्शन फायल केलें ताच्या बेलीन. आमचें इंटरवेन्शन अलाव केलां आनी ही मॅटर आतां खातारीक दवरलेली आसा.
शुक्रारा येता ते शुक्रारा फॉर ऑर्डर ऑन हीज बेल एप्लिकेशन. आमची इंटरव्हेन्शन एप्लिकेशन अलाव जाल्लें आसा. मॅडमीन दोन्ही पार्ट्यां आयकून घेतली. कमी व्याज दरान गोल्ड लोन दिता म्हण सांगून आरोपीन कितल्याशाच बायलांकडल्यान तांची भांगरा वस्ती घेवन तांकां पयशे दिल्यात. पूण तो आतां तांच्यो वस्ती दिवपाक पळयना. पयशेय दिल्यार भांगरा दिवचो ना अशें सांगता. ताचेर पुलीस कागाळ जावन तो आतां बंद खणींत आसा. ताच्या बेलीचेर हस्तक्षेप जामीन अर्ज केल्ल्यान लोकांनी न्यायाची मागणी केल्या. सर हांव ते PDC ज्युवेलर्स कितें स्कॅम जाला पळय तितून हांव कामाक आसलेले. म्हाजे विश्वासाचेर लोकांनी गोल्ड दवरलेले सर. तांकां एक गरज आसा, कोणाचे भाव बरो नासलेले, कॅन्सर पेशंट आसलेले, तेंचे ट्रिटमेंटा खातीर, कोणा घर बांदचे खातीर तेणी कमी इंट्रस्टाचे लोन मेळटा म्हणून दवरलेले सर. कित्याक की बाकी कडेन चड इंट्रस्ट आसा म्हणून अशी दवरलेले. पूण तेणे अशी गरीब लोकांचेर अशी हें करपाचें न्हू सर. तेंचे दवरलेले दिवपाक जाय न्हू. आनी तो आरोप आतां म्हाजेर घालता. तेणे मडगांव कोर्टान 37 सांगले, आतां वास्को कोर्टान 50 सांगता सर. आनी कशें कोर्ट पर्यंत म्हाजेर 1 करोडाचे घालतले सर. आनी तो सांगता न्हू कुंदापुरान दवरला म्हणटा. कुंदापुरान ऑक्टोबर म्हयन्यान पर्यंत हें शॉप ओपन करूंकूच ना. जून ते ऑक्टोबर म्हयन्यापर्यंत गोल्ड काय गेले सर. जून ते ऑक्टोबर म्हयन्यापर्यंत करोडांनी लोकांनी गोल्ड लोन दिलेले आसा. ते गोल्ड सगळे खंय गेले. हे पुलिसान तुम्ही सगळ्यांनी मेळून घेन बरेतले बरे इन्व्हेस्टिगेशन करून घे सर. आणि गरीब लोकांचे गोल्ड मेळपाक जाय सर. माझे नेत्रा होल्नवरकर तेच्या आजी केस असलेले मला बेला खातीर तेणे हे केलेले. तेका लागून आम्ही सगळे लोक येले. आमच्या सगळ्यांच्या वांगडा तेणे फ्रॉड केलेले. आम्ही सगळे भांगार दिले तेका, पैसे बी पेड केले. आमचे कोणाचे तेणे भांगार दिवना. आता तो फटींग उलयता कोर्टान. तो ॲडव्होकेटाक अशी सांगता तेजे आपल्यान टर्म्स एंड कंडिशन तेंच्यान सायनी मारला. तेणे आमी सायनीच मारूं ना. आता आमकां थोडे शिकलेले बायलां ना हांगा. तेजेर कितें बरयलें तेंकां कांयच खबर ना. सायन मार म्हणून सांगलें, सायन मारले. थोड्यांक मारूंकूच ना. तेणे तेजे बायलेचे बी ते सायन तो फ्रॉड करून मारता. आता हे बायलांचे बी सायन तेणे तशें करून मारला. आता फुडें कितें म्हळ्यार आमच्या सरान आता तेजे मातशें बेलीचे हे केला. ते शुक्रारा पासून टायम घेतला. आता फुडें आता कितें म्हणून आमचे अनुप सरान आमकां खूब हेल्प केला. आमच्या ॲडव्होकेटान बरें थंयसर उलयला. तेणे आमकां तो न्याय दितलो इतले विश्वास आसा आमचे तेजेर. आता सगळ्याच्या बायलांक आता 10 बायलां येयला फुडें. आता तशें खूब बायलां आसा सर. कोण फुडें येवपाक पळयना. कितें तो कितें म्हणटा, फोन केले का आपण दिता म्हणटा. पूण ॲडव्होकेटाकडे कोर्टान येवपाक बी बायलांक जावपाक जाय न्हू. घरान कामां आसता, ल्हान भुरगीं आसता, घोव बरें नासता कोणाचें. खंय म्हूण ती धांवतले. तेका आमी पयशे आतां आमी हेजे कडे गोल्ड लोन घेतले. आमी पे बी केले. हेणे आमकां दिवपाक जाय न्हू. आमी खंय म्हणून भोंवतले. आतां कोर्ट, पोलीस स्टेशन, कोर्ट म्हणून एक सकाळी आमी वयतात, दनपारां घरान येतात. जेवण ना, कांय ना. आमी कितें म्हणून करपाचें. आमकां कोणी तरी हेल्प म्हणून आसली तेका कोण हें करना. तो बिंदास भोंवता. एक कोर्टान बेलीक घालता, ते मेळटा दुसऱ्या कोर्टान घालता. दुसऱ्यासून तिसऱ्या कोर्टान वयता. हे अशें चलत रावतले. मागीर आमकां न्याय कोण दितलो सर. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. सरवण वाठारांत बिबटो भोंवताना दिश्टी पडलो. गांवांत लोकां मदीं भंय निर्माण जाला. ह्या बिबट्यान भटक्या सुण्यांचेर हल्लो करपाचो यत्न केल्ल्याचे CCTV फुटेजींत स्पश्ट जाले. गांवांत बिबटे आनी गवारेडे परत परत दिश्टी पडिल्ल्यान हुस्को वाडत चल्ला. थळाव्यांनी खंत उक्तायल्या. मजगतीं फाटल्या 15 दिसान हरमल वाठारांत परत परत बिबटो दिश्टी पडला. वाठारांतली 5 सुणी बेपत्ता जाल्ल्यान लोकांनी रान खात्या कडेन कारवाय करपाचो उलो मारला. 10 सुमार रातचो एक म्हाका कुत्र्याचो अनयुज्युअल भोंकपाचो आवाज येयलो, बार्किंग. सो तेजो आवाज येताना हांव इमिडिएट दार काडलें आनी भायर सरलो. भायर सरतनाच म्हाका करून एक मातशें कितें धांवल्या भशेन दिसलें आनी तो पळो. मागीर हांव इमिडिएटली गेलो आनी CCTV चॅक केलो. देन हांवें पळयलें की ते सारको त्या टायमार तो बिबटो येयल्लो.
कुत्र्याक अटॅक करपाक. सो कुत्रो गाडये पोंदा आसलेलो म्हणून तो मातसो वतलो आनी त्याच टायमार हांव भायर सरलो दांडो घेवन. सो तो त्या आवाजाचेर तो इमिडिएटली धांवलो. सो आतां कितें जालां रिसंटली पळोवपाक गेल्यार हे सायटिंग्स खूब वाडलेले आसा हांगा. बिबट्याचे जावं बायसनाचे जावं सगळे आतां क्लोज बाय सगळे पावल्ले आसा लोकां कडेन. आनी हे सदांच सायटींग दिसत आहा ह्या दिसांनी कंटिन्यूस आहा तेंचे सायटिंग्स. सो हांवें इमिडिएटली आतां सकाळी फुडें फॉरेस्टाक फोन केला. सो तेंच्यांनी सांगलां आपूण येता म्हणून चॅक करता म्हणून. सो हांव एक्सपेक्ट करता की तेंच्यांनी ट्रॅप घालपाचो तेका आनी तेका कॅप्चर करपाचो आनी तेका सेफ प्लेसीर सोडपाचो. की हो सरवण गांव हो सुंदर वाठारो आसा पूण ह्या गांवांत पयलीं पासून ही जनावरांचो प्रवास हो आसलोच पूण हो जंगल क्षेत्रांत जनावरांचो प्रवास आसलो. ती आज काल एक दिप्तेश रमेश सावंत हेंच्या घरान तेजे बरें कितें आसलें की तेणी CC कॅमेरा लायल्लो. तेजी जी गॅरेज आसा थंय गाडयो आनी तेजे कुत्रे आसता थंयसर बिबटो वाग येयलो. म्हणजे ऑलमोस्ट तो घरान पावलो तेजे गॅरेजीन अंगणान जें आसा तेजें अंगण तितूर पावलो. एक न चड वेळ घेता 12च्या नंतर न्हू हे जस्ट रातचे 10 सुमार हे कळ्ळें तर कुत्र्याक धरपाक येयल्लो. तर हे सबंद जे आसा हे गांवांत भयाबीत आसा. पूण तशेंच सगळ्या गांवांक विनंती आसा की ल्हान भुरगीं किंवा गाडी हायवे रस्तो आसा थंयसर बिबटो अटॅक करूं शकता. पूण हें सगळें कारण जें आसा कित्याक जर जनावरां जीं आयज गांवांत पावली आमच्या प्रत्येक वाठारांत पावली तर ही जंगल जें आसलें हें सुंदर जंगल जें आसलें हें खंय तरी कमी जायत गेलें आनी कन्स्ट्रक्शन सायट जी आसा ही वाडत गेली म्हणून जनावरां खवयतली. तशेंच गवेरेडे सुद्दां आमच्या गांवांत पूर्ण पाणया खातीर आमचे झरी कडेन तळये कडेन पावार येयल्ले आसा. 15 जनावरांचे गवेरेड्यांचो झुंड आसा. पूण महिला थंय आमच्यो ज्यो आसा तळयेचेर उमळोंक वयता कपडे उमळपाक वयता ल्हान भुरगे झरीचेर न्हांवपाक वयता. हें सद्या गांवांत सरवण वाठारार भयाबीत आसा. तर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिप्तेश सावंतान आयज कळयल्लें आसा की तेंच्यांनी तो बिबटो वाग आयज येयल्लो आसा आनी तो तेका कळ्ळो की CC कॅमेरा लायल्लो म्हणून. म्हणजे प्रत्येकान जें आतां हो भयाबीत वातावरण आसा हें कोणी भिवपाची गरज ना. जनावर हें मनशाक केन्नाच अटॅक करना. राज्यात नूतनीकरण चड प्रमाणात जाल्ल्यान गांवांचो आनी रानांचो सैम नश्ट जाला. रानां काबार जाल्ल्यान खाणाच्या सोदांत रानवटी जानवरां लोकवस्तीन पावपाक लागल्या. बिबटे गवारेडे लोकवस्तीन पावतकच लोकांच्या जिवाक धोको तर जातलोच. हातून जापसालदार कोण? मोनजात काय स्वार्थाक लागून रानाक काबार करपी सरकार? पर्यावरण खरेंच जगपाक जाय. जंगलां जगपाक जाय जेणे करून जशे मनुष्य जगता आमी तशेंच जनावरांक जगपाचो अधिकार आसा. पूण तेंचें जें घर आसा हें जंगलान आसा म्हणून आमी जाता तितके जंगल वाचोवचो प्रयत्न करुया. आनी सगळ्या गांवस्तांक सरवणकारांक विनंती आसा की भयाबीत जावपाची गरज ना. हो बिबटो जो आसा दिप्तेश सावंतान फॉरेस्टाक विनंती केल्ली आसा आनी तेजेर सोक्षमोक्ष येतलो. धन्यवाद. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. चिंचणीन जाल्ले फुटबॉल सर्तीन दांडो बॉयजांनी CSC कासावलेक हारायलो. 6-2 अशा गोल फरकांनी ही रोमांचक मॅच रंगली. UCV कप 2024 ही युनियन ऑफ चिंचणी विलेजर्सान चिंचणी देवसुवा पंचायत सर्गेस्त फुटबॉलर महेश लोटलीकराच्या यादीन आयोजित केल्ली. CSC कासावले आणि दांडो बॉयज बाणावली मदीं मॅच रंगली. दांडो बॉयजांनी CSC कासावलेक 6-2 अशा फरकान हारायलो. आमचो युनियन ऑफ चिंचणी विलेजर्स कप 2026 जो आमच्या क्लबान युनियन ऑफ चिंचणी विलेजर्सान घडोवन हाडला आनी आमकां हो टोर्नामेंट करून विलेज पंचायत चिंचणी देवसुवा हाणें आमकां सपोर्ट केलो. हो टोर्नामेंट आमी आमचे सर्गेस्त लेट महेश लोटलेकर हांकां आमी तो डेडिकेट केला टोर्नामेंट. आयच्या दिसाक
गेल्ले CSC कन्सावली आनी दांडो बॉयज क्लब बेलावली हातूंत दांडो बॉयज सद्याक जैती वन जाल्यात आनी ह्या टोर्नामेंटाचे फायनल जातले 19 ह्या म्हयन्याच्या 19 संडे. सो टोर्नामेंट कसलो आसा? हो जावन आसा 8 सायड ऑल गोवा 8 सायड इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंट. सो आमचो वॉत्सावडीचो एवरी इयर आमी घडोवन हाडटात. कितले टीम पार्टिसिपेट? हातूंत सद्या 16 टीम्स पार्टिसिपेट जातात आनी सद्याक आमचे 5 गेमी जाल्या. 3 क्वॉर्टर फायनलीची फाल्यां आनी 2 गेमी उरल्या आनी मागीर क्वॉर्टर्स आनी मागीर फायनल जातले 19 ह्या म्हयन्याचे. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.